Garden Island? आम्ही संगीत शिकून गेल्या वय आम्ही संगीत शिकून गेल्या ओहो तुमका दोन्ही मी सॉल्व करली तसं वय ते सुलाबू दो रे मी फा सो ला सी दो दो री ला दो फा मी रे दो करेक्ट शी तसे नाही ऐसे दो रे मी दो रे मी सेकिल तुका मुळे नाही चालू जेरी तू म्हण तो अरे वैर wait तू नाही चालू काय हो कष्ट प्रयत्न करूया दो रे मी ला पप्पा रॉबी आयलो ना पुता कितें येतलो हांगासर ताचें म्हणलें कितें आसा येवचो ना आमच्या घरा कोणीय येवचे नात मोग तुजो कितलो आशेलो तितलो लाभोंक ना म्हाका परतून हांव जल्मून येतलो मोगा म्हूण आपूंक तुका मोग तुजो कितलो आशेलो तितलो लाभोंक ना म्हाका परतून हांव जल्मून येतलो मोगा म्हूण आपूंक तुका मोगाची अप्रूप घडी बसून हांव उगडास काडी उगडासान कितें करूं दोळ्यांनी दुकां हाडी मोगाची अप्रूप घडी बसून हांव उगडास काडी उगडासान कितें करूं दोळ्यांनी दुकां हाडी मोग तुजो कितलो आशेलो तितलो लाभोंक ना म्हाका परतून हांव जल्मून येतलो मोगा म्हूण आपूंक तुका उगडास केल्यार देवतेली दुकां दोळ्यार जल्माता शंभर फावटी मोग तुजो मेळटा जाल्यार आदलो तो उगडास केल्यार देवतेली दुकां दोळ्यार जल्माता शंभर फावटी मोग तुजो मेळटा जाल्यार मोग तुजो कितलो
आशेलो तितलोय लाबोंका म्हाका परतून हांव जल्मून येतलो मोगा म्हणा पळोवंक तुका मिस्त्री आनी जिवितात हे बेतेच म्हजो आधार तशें कितें उलयता मिस्त्री हांव आजुनूय जिवंत आसा या वाटेल या ए जिमी तू हांगा हांव तुकाच चिंतून नाव नासलो तुवें मासले घाले घरी म्हाका शिरकाली रीटा टाटा वीरा खंय या राती फक्त डान्स आसा डॅड हा मरे वेळ जालो होता कोणी या वेळार घरात जावन भायर वचनात वाट डॅड तुका आनी कितें समजना पळय कोण थंयसर वर मारता तोच डॅड अँटनी चेडवा भुरग्यांनी रातच्या फरा घरांतलो पाय भायर दवरूंक नजो अकस्मात फायन घडत तर वय पुरा करता हाच्या इस्कॉलान डान्स आसतले गेला म्हणून दिसता म्हज्या दुयेची जतन हांव घेता पयले तूं तुज्या पुताक समजय रोबी कितें जाला म्हणून हांवें ताका समजोवचें तो सारको आसा वय सारको आसा सारके फटाक शिकना नेस्पाचेर परवाना घरा घेता वेता एक उधार ना त्या नापास चेडवान म्हज्या भुरग्याक सगळें पिसान तुरकन गेला तो तसो आसूंक कारण कितें म्हणून तुमचो कितें विचारनाय हेलेन घरांत भुरगीं ते गुटू आपल्या आवय कडेन सारको सांगतात बापाय कडेन सांगना तुमचो विचार पळय तूं म्हजे कडेन खंय उलयता होय तुवें आवय सारको मोग दिल्यार नेवेत ताणें तुजे कडेन उलोवचें पयलें तुज्या मस्तकाक सोडलो देंवसा दवडय उपरांत चड सारकें जाता जेवसार खर कित्याक बंद केलाय आंटीने पोरा येदोळीक तू इकरा झाली डार्लिंग घरा मम्मा राखून बसली असतेली वीरा आयसो दीस आयसो फाल्यां आमी जिवंत आसता वा मरता कोण जाणा नाका आंटीनी प्लीज ए एक पुटिंबा प्लीज तुका हांव बरो भुरगो म्हूण चिंता आंटीनी आणि थोड्याच दिसांनी आमी काजार जाता मागीर हांव जेन्स काजार जाल्या उपरांत हे सोर सदांचे वीरा सोर न्हू खेल्यार रुसड आंटीनी हांव पातयेवन तुजे संगी आयल्या आता म्हाका घरा पाटी वचूंक जाय ओ माय वीरा म्हाका तूं आनी की समजून घेनाय हांव तुजे कडेन काजार जाता लव म्हळ्यार हे सोर कॉमन बा सोड म्हाका आसो न्ही बा यू इडियट सोड म्हाका सोड म्हाका सोड म्हाका यू इडियट सोड म्हाका सोड म्हाका
बरी माहिती कोण बा तू अरे रॉबीची बहिणी आहे वय तेकन म्हाका तुमी घरा व्हरून पावया त्या अन्नड्यान म्हाका गप केला ओहो एस्टेट करायची तू दोन्ही आमकां इकडे नाका आसले रे तांच्या वटपणे ते वसायचं आम्ही किती मेते चला मच्छा जाल्ले जाऊन गेला आता ते रिस्केर आसा ताका घरा पावूस आमचो कायदो विरा या घरा या आमी अरे तुमच्या मगाच्या तुले अंगात राहून आणायला किती झालं दोन्ही जाऊक न जातले जाऊन वेते आसले घरार आमी पावया ना तर आमचा बिचारा गो तुमच्या घरात बाग लागून ती गरज पडते ना तुमच्या वटपाची मर्यादा त्यांच्या हाताने पुन्हा पाठ जाऊ अय्यो देवा कोण आहे मग साहेबा आम्ही तो बरोबर म्हणतो आता खंडित थोडी ना थोडी ना का गाळ्यात पान गाळ्यात मधून का आलो आवे सांगितलं आहे का झालं आज ही करतात थंड बोलाय का साहेबा ते थंड बोलतो थंड बसलीच मुझी सुख नाही तण बसली मुझी सुख नाही बघा दो तिच्या आसेक लागून तुझ्या बाटल्यान आयली ही मुझी सुख तू एक सळगी दिल्यार घर फिड्ड्यार जाता कितलेशे पावटेन तुका हांवें सांगला ते म्हणजे उतार सांगिल्लें तुवें आयका नाही थोड्या दिवसा तिका झालं पहिलीच ती कठीण असा आणखी तिका करता येणार आयकले मग एलन भिकारी म्हणून सांच्या तोंडात तुवें थिंटी उडयल्ली मग सांचे ते आजच्या बऱ्या गुणाचो शंभराचो एक वांटो तुझे ते आसलो जाल्यार आज म्हजी जिणी नंदान जाती तुझी आता आडेबाग सोड आणि सांचे कडेन माप माग तेन्ना मायपाची संसाराची वळखी जाता आणि आमचे घरी नंदान जाता चुकोन पडचे मनशा सैमान सदाचे चुकोन पडनातलो मुनीस नाही देवाने चुकी सांगता बोक्षण म्हणले उतारी दिला आणि आम्ही वेता राबा त्याच्यात वसा नका तुझा एक गडी बसा नाका माता तुमच्या कदराने गोष्ट दिवशी योग्य दामतान ना दया कर आटल्या विसर सोडा जो किती ते बरे आता ते मात्र मी उडाप जोडतो मॅडम आज तुझ्या बऱ्या उतरांनी आमची खालजा भरली देव बरे भरू आणि एवढी येता आणि जे तुझ्या मनसा पण उरला तर तू का तुझं सारखं करते तुझी मी काय प्रयोजन ना हांव पळय ताटो मोठो पूण तो बारीक शिरपुटो हांव पळय बलिश्ट रुपेस्त गुणेस्त आणि तो पिडेस्त म्हजेच कडे काजार जाताय मुंबा फाल्यां तुका खंय मेळू जाय जायत जायत रीता रीता जेडी सामके पूर भांडना ताका पाते नाका तो पूण मात टोमॅटो भितरल्यान पूर पकोड रीटा सकाळी उठून 12 बोंड बी येता तुझ्या खातीर 11 वरार सूप येता तुझ्या खातीर सांजेर हांव एक्सरसाइज करता तुझ्या खातीर एक्सरसाइज कर कर गोले गोले पैलवाना गावे वमस्टँडीत आयला हांव काम करच्या होटलाच्या तेन्यान म्हाका मॅनेजराचो पोस्ट दिता म्हूण सांगला बा रीटा तूं म्हजे लगे काजार जाताय मू हांव तुका खंय मेळू
गेली तू जिम्मी आणि आमका रिटा मेळना